कालच्या एका दिसान स्टॉक मार्केट क्रॅश जालो. 19 लाख कोटी एका दिसान लोकांचे नश्ट जाले. आणि तेचेर आनीक भर दिवपाक म्हणजे मीठ चोळपाक ह्या सरकारान सर्वसामान्य नागरिकांक आनीक त्रास करपाक LPG सिलिंडर, गॅस आनी पेट्रोल डिझलचो दर वाडयलो. ह्या सरकार जो आसा तो आमी वारंवार म्हणत आसा, लूट, टॉर्चर, एक्स्टॉर्शन असो लुटारू सरकार ह्यो जावन आसा. तेका तेंच्यांनी नांव दिलां डबल इंजीन सरकार. पण सरकाराचो कंप्लीट फेलियर आसा आयज सर्वसामान्य नागरिकांक तेंचे हक्क मेळोवन दिवपाक. आमी पयला महिला वर्ग म्हणून सांगूंक सोदता की सर्वसामान्य आतां लोक आसात, एक मिडल क्लास, पुअर ऑर लोवर इकॉनॉमीक, सोशियो इकॉनॉमिकांतले नाल्यार लोवर मिडल क्लास, तेंचो इनकम कसो आसता. डेली वेजीसांचेर काम करणारे हांगा लोक आसात आनी तेंचो इनकम डिपेंड्स ऑन डेली वेजीस. सिंगल महिला आसा कितल्योश्यो, विडो महिला आसात आनी तांकां जर 5,000चो पगार आसा तितूंतले 850 रुपया हे फक्त सिलिंडराक वयता. आनी तो एक सिलिंडर यूज करता अशें ना, म्हयन्याक एकदां 2 सिलिंडर लागता. सो हे म्हणटा हांव, ह्यो जो आतांचो सरकार आसा, सूट बुटकी सरकार तांकां नांव आसा, तांकां सर्वसामान्य नागरिकाचे आनी महिलेंचे कितेंच पडलेलें ना. आमी पयले क्रूड ऑयल रेट 2014 कंपेर केले जाल्यार इट इज ड्रॉप बाय 41%. जेन्ना क्रूड ऑयल रेट इतली देंवलेली आसतना सुद्दां आयज अर्थच उरना की सरकारान हे LPG सिलिंडर इतलो म्हारग करपाचो. आनी हे सरकार फेमस आसा जुमलेबाजी करपाक. येयल्ल्या इलेक्शनाक एक जुमला नवीन आमकां आयकपाक मेळटा. फाटल्या इलेक्शनान तेंच्यांनी सांगलें लोकांक आपले वोट मेळपा खातीर महिलांकां तेंच्यांनी सांगलें की आमी तुमकां फ्री सिलिंडर दिता. उज्ज्वला योजना आनी ही स्कीम केली. पण खंय आसात ते फ्री सिलिंडर आयज? आमकां तरी दिसना. आनी तेंच्यांनी सांगलें की दर वाड आसा ती आमी इन्फ्लेशनाक कमी दर करतले आनी सिलिंडराची रेट कमी केली जस्ट बिफोर इलेक्शन्स. पण हे अगेन आनीक जुमला आसा. कित्याक कमी करता म्हारगाई तेन्ना ते 2 रुपयाचे करता आनी वाडयता तेन्ना डायरेक्ट 50 रुपया नाल्यार 100 रुपया वाडयता. कितें तरी बॅलन्स आसा भितर? कितें अर्थ आसा हितून? कशें एक्सप्लेनेशन दिवंक शकता सरकार हे दर वाड केला तेका, जेन्ना क्रूड ऑयल रेट कमी आसा आनी देंवलेली आसा. एक टायम आसा 2014च्या पयलीं जेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आसलेलें तेन्ना क्रूड ऑयलचो रेट इतलो हाय आसलेलो तरी एक काँग्रेस गव्हर्मेंटान अशी स्किम्स लॉन्च केल्ल्यो आनी सबसिडी लॉन्च केल्ल्यो आनी सिलिंडराचो दर इतलो कमी केल्लो की सर्वसामान्य नागरिकांक त्रास जावंक जायना. जुमलेबाज आमी ताका म्हणटा, नाल्यार एक यू टर्न गव्हर्मेंटाचो हेड जो आसा तो ह्यो मोदी जावन आसा. आनी तो पंतप्रधान म्हणटा की 56 इंचची छाती. म्हाका दिसता तांकां लज दिसूंक जाय. 56 इंचची जेन्ना ही छाती घेवन फुडें अशें चलपाक, जर ते इतले जे गरीब लोक आसा नाल्यार एक मिडल क्लास आसा तांकां धुकलून दे आर बीइंग पुश टू बिलो पॉवर्टी लायन. आनी आयज मिडल क्लास आसा तो लोवर मिडल क्लास जाला. लोवर मिडल क्लास आसलेलो मनीस आयज पॉवर्टी लायनी भितर पावला आनी सारकें डिफिकल्ट जाल्लें आसा. डे टू डे खर्च आयज मनशाक, आमच्या गोंयकारांक आनी सगळ्या भारतांतल्या नागरिकांक आयज हे बेर करपाक डे टू डे खर्च. आमी एक रिसंटली आर्टिकल पळयलो टायम्स ऑफ इंडिया. तेंच्यांनी म्हटलें एवरी ह्युमन बींग बॉर्न रायट नाव इन इंडिया इज अंडर डेट नाल्यार लोन. इतलो लोन सरकारान वाडयला. म्हणजे हेच्या पयलीं आमी काँग्रेसीचे सरकार 60 वर्सां जितलो लोन आनी डेटान आमी नासलेली त्या लोनान आनी कर्जान बुडलेलो आयज भारत आसा. कितले म्हणजे ह्या 10 वर्सांनी 3 टायम्स मोर डेथ आमी फेस करत आसा. म्हणजे जन्मलेलो एवरी भारतीय नागरिकाचेर आयज लोन आनी डेट आसा आनी बुडलेलो आसा मिडल क्लास. आयज हे आपले EMI भरता डे टू डे निड्सां खातीर. स्पेशल व्हडले घर जाय, गाडी जाय हेच्या खातीर न्हू, पण आपले रेग्युलर भुरग्यांचे स्कुलाचे फीज भरपाक, रेग्युलर घरांत सामान लागतले तेज्या खातीर लोन काडून आयज जगत आसा.
खरेंच तुमी रस्त्यार विचार केले काय हे पब्लिसिटी स्टन आसा ना हेज्या पयलीं पळय तुमी बरें केलें हो मुद्दो क्वेश्चन विचारलो. हेज्या पयलीं दर वेळा जेन्ना प्रायस रायज जाला नाल्यार जेन्ना गव्हर्मेंटान सांगले फ्री सिलिंडर दिता आनी मागीर फटयला त्या टायमार आमी रस्त्यार येयल्ले आसा. आमी म्हापशा बाजारान घेतला प्रोटेस्ट, आमी भायर सरला पणजे घेतला मार्केटान प्रोटेस्ट आनी अशें दर फावटी जाला तेन्ना आमी भायर सरलेले आसा आनी रस्त्यार येयल्ली आसा. म्हाका आयज सांगूं कशें दिसता, आयज भाजपच्यो महिला खंय गेल्यो. एक टायम आसली तेंची आदली मंत्री स्मृती इराणी रस्त्यार देंवलेली, रस्त्यार बसलेली, सिलिंडर घेवन आड्डताली 2014च्या पयलीं. आमचे आदले मंत्री आसले तांकां मनमोहन सिंगाक खूब कितें कितें म्हटलें. आयज खरेंच त्या मंत्रीची आमकां आमचे लेट प्रायम मिनिस्टर मनमोहन सिंगाची खरीच उगडास येता की ह्या टायमार जेन्ना आयज इतले इंडिया क्रायसिसांतसून वचत आसा तेन्ना खरेंच तेंच्या असल्या मंत्रीची गरज आसली भारत देशाक. तेंचे इकॉनॉमीक रिफॉर्म्स आसा, तेंच्यांनी देशाक आमच्या लोनांतसून आनी कर्जांतसून भायर काडलेले ते आयज खरीच तेंची गरज आसा. आनी जी हांव तुमकां म्हणटा तशें आमचे फूल सिरियसनसान ह्यो इश्यू आमी घेतली. आमी जबाबदारी घेतला आतां हे फुडें व्हरपाची. ह्यो इश्यूच न्हू तर दुसरो इश्यू खंयचे इश्यू जे आमच्या महिला वर्गाक त्रासदायक आसा, एस्पेशली कशी चलयतली बायल आयज घर. 5,000चे तांचो पगार आसा तेंचो विचार करून पळया. 2,000 जर तेंचे फक्त सिलिंडराक वयतले तेंच्यांनी बाकीचो खर्च करपाचो कसो. स्कूटर घेवन भायर सरले जाल्यार परत तांकां पेट्रोल डिझल घालूंक जाय. गाडी घेवन भायर सरले आनी सगळेच आमची जी महिला आसात पळय, जी सेल्फ हेल्प ग्रुपान आसा, जी बेकिंग आनी कसले केटरिंग असली कामां करता, सगळे तितून इन्फ्लेशन आनी दरवाड जावपाची आसा. हेजो जो इफेक्ट आसा जेन्ना प्रायस रायज सिलिंडर, डिझल, पेट्रोलाचेर जाता पळय, सगळेच बाकीच्यो गोश्टी म्हारग जाता मार्केटान आनी ह्यो आमकां इफेक्ट दिसतलो तेजेर. म्हणून आमी निशेध करता, ह्यो मुद्दो आमी घेवपाक रस्त्यार येवपाक रेडी आसा. सिलिंडराचे 50 रुपयान दर वार जाल्ल्या कारणान लोकांक इफेक्ट पडटलो हेचो. हय. लोक तुमकां दिसता की आवाज उठयतले भायर सरतले. लोकल पब्लिकाक आमी जाता तितली अवेरनस करतली एज काँग्रेस पार्टी. आयज आमच्या लिडरांनी ट्वीट केल्ले पळय, लोकांक एक भंय घालून दवरला ह्या सरकारान. भायर सरले काय तांकां टार्गेट करता, तेंच्या फाटी लागता आनी तांकां भायर काडपाक जाता तितले अवेरनस आमी गांवान गांवान वचून करतली की महिलांक कळपाक जाय आतां की हो सरकार तुमच्या उद्धारा खातीर ना, जाल्यार ह्यो जुमलेबाज सरकार फक्त फटिंगपणां करपाक आसा. सरकार असो आसा की एक दीस हे सरकार असो आसा, उलयता एक, सांगता एक, वचन दिता एक आनी करता दुसरेंच भलतें. म्हूण तांकां आमी यू टर्न सरकार म्हटलां आनी जुमलेबाज सरकार म्हटलां. सो हें आमी जाता तितले अवेरनस बायलां मुखार हाडपाक जाय. आमी हाडटली आनी सगळ्यांक अपील करतली, प्रोत्साहन दितली की तुमी ह्या फुडें भिवू नाका. आतां टायम वेळ येयलेलो आसा की ह्या सरकाराक एक उत्तर दिवपाची गरज, टायम आयिल्लो आसा. आतां तो वेळ येयल्लो आसा, सगळ्यांनी एकठांय जावन फुडें सरूंक जाय. आनी आमी मागणी करता सर्वसामान्य लोकांक सुद्दां की भिवपाची गरज ना, तुमी भायर सरा. भिवूंक जाय तर ह्या भाजप सरकारान भिवपाची गरज आसा. आमचो लोक सगळो पळय हातीचो. दे आर स्टील अगेन्स्ट दॅट ऑफ लँड ग्रॅबिंग. ते पळय इकॉलॉजी पळय सांबाळूंक सोदता पळय ती. वी डोंट वॉन्ट अ डेमोग्राफीक शिफ्ट टू टेक प्लेस ओवर देर. यू सी वॉट विल हॅपन वन्स दे कट ऑफ एवरीथिंग. Where will our animals go? What will happen to our habitat over there? What will happen? If the government is trying to do all this, where do the people, local people are go and stand? Ata poi ata hi margai chorayla. I will only say one thing: inflation is the friend of the rich and an enemy of the poor. कितें करतलो आमचो गरीब लोक? आतां त्या स्वातेर कितले आमचे गरीब लोक रावता, तांकां डिस्प्लेस तर करीत. गव्हर्मेंटान दुसरी स्वात केल्या, खंयचर वचून ते घरां मोडटात, तांकां बायलां मनशांचे पडलां, आमचे महिला रोडटात दुकानी, तांकां ताणें कितें साल्वार केलां. माय ओनली क्वेश्चन टू द गव्हर्मेंट इज, डोंट यू हॅव वायफ्स, डोंट यू हॅव डॉटर्स एंड डोंट यू हॅव सिस्टर्स? तुमकां ना जे आज तुमी जल्मोक ना तुमचे माय तुजी बायल मनीस न्हय, ताचो जबाब. आनी ते चिंतून हांव सजमतां गव्हर्मेंट कितें करता पळय तो चिंतून करतलो म्हूण आनी दुखयचो ना म्हूण आमचे बायल मनशां. आजुनी आयज पावून
इतले गोवोरमेंटान दुखयलां बायल मनशांक, इतलें इन्फ्लेशन, प्रायस चडोवन, जागो लोकांच्यो आमच्यो कम्युनिटीच्यो जागो घेवन ट्रायबल लोक पळय आहा थंयचो डिस्प्लेस करूंक सोदता. दॅट इज नॉट रायट. दिसता ह्या सरकाराक आनी त्या मोदी गव्हर्मेंटाक नाल्यार मोदीक जो 56 इंची छाती घेवन भोंवता तांकां सांगूंक कशें दिसता की मन की बात जी तुमी करता पळय ती आयकपाक कोणाकूच इंट्रस्ट ना. आतां मन की बात बंद करून मेहंगाई की बात करपाचो टायम येयल्लो आसा. तेंच्यांनी लक्ष घालूंक जाय लोकांक कितलो त्रास जाता हेचेर आनी तेंच्यांनी मेहंगाईचेर कशें डील करप, कशें सोल्युशन काडप, कशें लोकांक तुमी शक्ती दितली की हे जी दर वाड जाला आनी इन्फ्लेशन वाडला तेजेर कशें तेंच्यांनी सोल्युशन काडप हेजेर तुमी उलोवपाची गरज आसा. आनी आमी कंडेम करता ह्या सरकाराक जो जावन आसा डबल इंजीन सरकार आनी तांकां सांगूंक सोदता की ही जी दर वाड आसा तेजेर आमी एज ऑल इंडिया महिला काँग्रेस एन एज गोवा प्रदेश महिला काँग्रेस कंडेम करता. एक निशेध आसा आमचो ही जी दर वाड आसा ती तेंच्यांनी इमिडिएटली फाटीं घेवची. आमचे जे लोक आसा सर्वसाधारण लोक आसा जे डेली वेजीसांचेर जगता, जी सिंगल विमन आसा, जी विडोज आसा तेंचें कन्सिडरेशन करपाचें आनी हेजेर आमी निशेध करता आनी तेंच्यांनी इमिडिएटली रोल डावन करपाची, रोल बॅक करपाचें, फाटीं घेवपाची ही जी दर वाड केल्लेली आसा LPG सिलिंडर आनी पेट्रोल प्रायसीस. आयज ज्यो घटना देशभर घडटा, इन्फ्लेशन, स्टॉक मार्केट क्रॅश आनी जितलें चल्लां USAन टॅरीफ वाडोवपाचें हे सगळे पयल्यार आमचे नॅशनल लिडर्सूय म्हणटा आनी आयज म्हाका म्हणपाक कशें दिसता ह्यो जो सरकार आसा तांकां आमी सूट बुटकी सरकार बेश्टें म्हणटा. थोडे 2-4 इंडस्ट्रियलिस्ट आसता तांकां प्रोटेक्ट करपा खातीर आख्ख्या भारत देशाक त्रासान घालपाचें आयज काम करत आसा ह्यो सरकार. लोकांक त्रास हाडपाक आनी त्रास करपाक हे सगळें चालू आसा. फक्त 2-3 व्हडले इंडस्ट्रियलिस्टांक सेव करपा खातीर हे सगळे प्रयत्न चालू आसा. सो हेका आमी म्हणटा ऑलिगार्की. हो वर्ड म्हाका यूज करूंक कसो दिसता आयज. डेमोक्रेसीचें जें आमचें गव्हर्मेंट आसलेलें आनी आसा देशान, जर खंय तरी सायलंटली डेमोक्रेसीचो वध जायत आसा आनी ऑलिगार्की अशी येत आसा. ऑलिगार्की मुद्दम वचून तुमी पळया, सर्टन कंट्रीज आसात जशी रशिया आनी दुसरे देश आसात ते ऑलिगार्कीच्या हितून फंक्शन करता प्रिंसिपलाचेर. म्हणजे आख्ख्या देशान 2 नाल्यार 3च 4-5 अशेच लोक आसता जे आख्खे देशाची सगळी इकॉनॉमी हँडल करता. तेंचे बिझनसाचेर डिपेंड आसता ती इकॉनॉमी आनी तशें करंटली घडत आसा देशान. आनी आमी सारको निशेध करता ह्या सरकाराचो आनी आमची मागणी आसा बेगींतल्या बेगीन तुमी हे फाटीं घेवचें दर वाड जाला ती. कशा तरेन निश्चित करतले तुमी दर वाड प्रायस देंवोवपा खातीर? आतां आमी ही आमची मागणी घातलात फुडें. आमचो प्लॅन आसा आतां एक प्रोटेस्ट आंदोलन घेवपाचें. आमची जर मागणी आनीक 4-5 दिसांनी जायना, आमचे देशभर प्रोटेस्ट आसा आनी आमी हांगाय दर वाडा खातीर आंदोलन म्हणून एक प्रोटेस्ट करतली. आनी तितूनय जावचें ना अशें चलया की गव्हर्मेंट हे जें आसा कोणी प्रोटेस्ट केले, कोण लोक मरतात, कोण त्रास जाता, हांगा कोण सुसायड करतात किसान आनी बाकीचे कितें त्रास जाता तांकां कशेंच पडलेलें ना. तुमकां सांगलें तशें तांकां फक्त 2-3 लोक आसात जे हांकां फंडींग दितात तितल्यांचेरूच तेंचें लक्ष आसा. तांकां लोकांचे आनी सर्वसामान्य नागरिकाचे पडलेलें ना. सो हे आसून सुद्दां आमी मुद्दे मांडटले, सरकारा कडेन वयतली, मेमोरंडम व्हरतले सरकारा कडेन, आंदोलन करूंक जाय, रस्त्यार येवंक जाय जाल्यार तेजीय आमची तयारी आसा. हे आमी दर फावटी केल्लेले आसा. ह्यो आयज मुद्दो देशभरान सगळ्या काँग्रेसाच्या लिडरांनी, ऑपोजिशन लिडरांनी आयज घेतलेलो आसा. ह्यो मुद्दो तुमी पळयतलो सगळ्यांनी ट्वीट केला, बायट्स दिला, प्रेस नोट दिला. सो सगळे हेजेर ऑपोजिशन आसा तितले एकत्र येवन निशेध करता आनी आमी अशे स्टेप्स उठोवपाक आनी घेवपाक रेडी आसा फुडले निशेध करपाक.